लोकांनी मागल्या त्या प्रमाण 28 सप्टेंबराकूच ग्रामसभा घेयात. कोडार कसमशेळच्या लोकांनी मागला. सरपंच पंच वा पंचायत मंडळाचेर दबाव आयला आसात जाल्यार तो न्हयकारून 28 वेरूच ग्रामसभा घेयात. घेतली ना जाल्यार पंचायत मंत्र्यान पंचमंडळ बरखास्त करात, थळाव्यांनी मागला. बेतोडा कोडार कसमशेळच्या IIT प्रश्नांक आतां ल्हव ल्हव वेगळे मोडण लागपाक लागला. 28 सप्टेंबराक खाशेली ग्रामसभा घेयात अशें निवेदन थळाव्यांनी पंचायतीक दिल्लें. पूण आज 27 तारीख आसूनय ग्रामसभा घेवपाचेर सरपंचान वा पंचायत मंडळान निर्णय घेवंक ना. सभेक सरपंच पंचाची तयारी ना असो थळाव्यांनी आरोप केला. दबाव आयला अशें तांचें म्हणणें. ग्रामसभा हो घटनात्मक हक्क, तो कोचून घेवं नाकात अशें थळाव्यांनी मागला. पळयात. 28 तारखेक ग्रामसभा घेवपाची अशी म्हणून जी पंचायत बॉडी आशिल्ली 19 तारखेर जी 4th मिटींग आशिल्ली ते मिटिंगेक डिसिजन घेतलेलें आनी 4th मिटिंगेक जे डिसिजन घेतलेलें पंचायत बॉडी तेजे प्रमाणे 28 तारखेर तेणें ती ग्रामसभा घेवपाक जाय आशिल्ली. पूण आयज शुक्रार जाला, पूण आज पर्यंत तेणी आमकां कांयच म्हणजे कांयच इन्फॉर्मेशन मेळिल्लें ना. तेका लागून 28 तारखेक तेणी जर ज्या वेळार जे आमचे पंचायत बॉडी डिसिजन जाता त्या प्रमाणे तेणी ती 28 तारखेक ग्रामसभा घेवपाक जाय आशिल्ली. आनी जर तो अशें म्हणटा की आपल्याक कितें तरी काम आसा, तेजें पर्सनल कितें काम आसा जाल्यार डेप्युटी सरपंचाक हक्क आसा की तेणें ती ग्रामसभा घेवपाक तो शकता. आनी तेकाय जर टायम ना, तेकाय जर फावना जाल्यार तो पंच घेवपाक शकता. आनी तो अशें म्हणटा की आपल्याक 1 म्हयनो टायम आसा, आपूण केन्नाय घेवपाक शकता अशें तेजें म्हणणें आसा. आनी 1 म्हयनो जर ताका टायम आसा जाल्यार पंचायत बॉडीक जेन्ना डिसिजन घेतलेलें तेन्ना आमी खंयच बरोवन दिवंक नाशिल्लें की तूं 28 तारखेर ती ग्रामसभा घे अशें म्हणून. जेन्ना बॉडी डिसिजन घेता तेन्ना ती तेणें ग्रामसभा 28 तारखेक घेवपाकूच जाय अशें आमचें म्हणणें आसा. आनी जर तर 1 म्हयनो तो म्हणटा की टायम आसा आपल्याक म्हणून, जाल्यार आमी पंचायत मिनिस्टर जो मावेन गुदिनो सर आसा तेकाय आमी विचारपाक सोदता की कायदे जे आसा ते फक्त आमकांच गरीब लोकांकूच कायदे आसा, तुमकां कायदे ना. प्रत्येक टायमार जर तुमी आमकां आमकां लागूनच जर कायद्याचे भाशेन उलयता जाल्यार हांव त्या मिनिस्टरा कडेन मावेन गुदिनो सरा कडेन मागता की हे सरपंचाचेर तुमी इन्क्वायरी करची. आनी जर तो कायद्या अंतर्गत जर तेणी कितें तेजो भंग केलो आसा जाल्यार तेणी इन्क्वायरी करून ताका तेणी डिसमीस करचो. ही पंचायत बॉडी जी आसा ती डिसमीस करची अशी आमची तेजे कडेन विनंती आसा. कारण ही ग्रामसभा जी आसा ही ग्रामसभा आमी 704 लोकांनी सायनी मारून दिल्ली आसा. आनी ती जर 4 तारखेर 28 तारखेर जर तेणी घेवपाक जाय जाल्यार ती घेवपाकूच जाय असो आमचो डिमांड आशिल्लो. आनी फाल्यां जर कितें कायद्याचें जर कितें उल्लंघन जाता जाल्यार आमी तुमकां हे माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की हाका पूर्णपणे सरपंच जबाबदार आसतलो. कारण 28 तारखेक ग्रामसभा तो म्हणटा आमकां अशें कळ्ळां की सेक्रेटरीन थंय नोटीस काडून दवरिल्ली आसा पूण तो सायन मारपाक सोदिना. म्हाका अशें दिसता की हेजेर खंय ना खंय तरी दबाव आसा. म्हाका अशें म्हणपाचें आसा की एक टीव्ही जी आसा ती टीव्ही आमच्या पंचायतीन आसा, 11 चॅनल आसा. 11चो एक जो चॅनल आसा तो सारको ना. म्हणजे तो दुर्गाप्रसाद वैद्य जो आसा तो तेणें क्लियर सांगलेलो आसा की आपूण आमचे कडेन आसा म्हणून. पूण बाकीचे जे चॅनल आसा तो रिमोट घेवन जो कोण दोंगरार झाडार बसलेलो आसा तो सगळें थंय रिमोटान ते हँडल करता. जे चॅनल तो दामता ते चॅनल हेंच्यांनी पळोवपाचे. जर हांकां फुटबॉल मॅच पळोवपाची आसा आनी जर तो तेणें जर क्रिकेट चॅनल दामलें जाल्यार तेणें क्रिकेटूच पळोवपाची. हें खंय ना खंय तरी बंद जावपाचें आसा, बंद जावपाची गरज आसा. आमी सरपंचा कडेन मागता की तूं कोणाच्याच दबाव अंडर जर तूं कितें हें फाटीं फुडें करता ग्रामसभा जाल्यार तुवें हें करचें न्हू. आमी लोक तुजे बरोबर आसा, लोक तुका केन्नाच कांयच करचे ना. कारण आमी थंडपणान हो विशय जो आसा तो मिटोवपाचो आमी प्रयत्न करता. त्याच प्रमाणे आमी सरपंचाक सांगपाक सोदता की तूं ही 28 तारखेक ग्रामसभा ठरले प्रमाणे तुवें घेवची अशें आमी तुमकां रिक्वेस्ट करता. जी ग्रामसभेक जवळ जवळ 3 क्वार्टरली एक ग्रामसभा येता आणि 4 ऑर्डिनरी आणि 4 ह्यो खंयच्यो बाकीच्यो येतात न्हू. टोटल 8 ग्रामसभा पंचायत वर्साक भरयता कळ्ळें न्ही. पण ह्या खेपे जो विशय आसा आमचे बेतोडा निरंकाल पंच कोडार पंचायतीचो म्हणजे 11 वार्डांचो जो विशय आसा न्ही तो हो IIT खातीर आसा. आणि हो IITचो प्रश्न आसा न्ही तो दिसान दीस प्रखर जायत वता. तुम्ही पळयला आसतले सगळे रस्त्यार बॅनर बांदलेले आसात, लोकांचो उद्रेक जाल्लो आसा. लोकांक अजुनूय ताची नेगेटिव्हिटी कांय खबर ना, पण आतां इल्ली भायर पडपाक लागली नेगेटिव्हिटी उदकाचे बद्दल, ह्या बद्दल त्या बद्दल. पण आतां ज्ञानेशान म्हटलें त्या प्रमाणे जी जवळ जवळ 5,500 आमचे वोटर्स बरोबर न्ही भितरले 704 वोटर्सांनी आमी ह्या म्हणल्या लोकल न्ही हांव म्हणजे वोटर्स म्हणटा हांव सामके रजिस्टर वोटर्स जवळ जवळ 704 लोकांनी जेन्ना सायनिंग कॅम्पेनिंग करून पंचायतीक सबमीट केलें आनी आमकां ग्रामसभा ही एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी ग्रामसभा ही जावपाक जाय म्हणून. आनी त्या प्रमाणे हे जो आमचो विशय आसा तो एक्चुअली सरपंचान मान्य करून घेवपाक जाय.
ह्या आमदारांनी भितर इन्वॉल्वमेंट जावपाक जाय आशिल्लो अशें आतां दिसपाक लागलें की आज सरपंच कित्याक वगी आसा, डेप्युटी सरपंच कित्याक वगी आसा आनी त्या वार्डाचे लोकल पंचय कित्याक वगी आसा हो बी तितलोच गांभीर्याचो विशय आसा. काणकोण, सांगे, सत्तरी अशें करत करत IIT प्रकल्प शिरोडा मतदारसंघात पावला. थळाव्यांक गोंयभरच्यान प्रतिसाद आनी सांगत मेळपाक लागला. झाडून सगळ्या पक्षाचे फुडारी गांवांत पावले, गांवांक तेंको दिलो. पूण आतां पंचायत सांगात दिना अशी थळाव्यांची भावना जाल्या. हाच्या फाटल्यान राजकारण तर शिजना मूं असोय आंदोलकांक दुबाव मारपाक लागला. ग्रामसभा घेयात अशें मागपी 704 लोकांच्यो सयो सचिवा कडेन पावल्यात. सरपंच फाल्यां सभा घेतलो काय कितें हाचेर आतां गांवांतल्यांचें लक्ष लागून रावलां.